गोंय सरकार तशेंच मुखेलमंत्री वास्को लॉकडावन करपाक तयार जायनात ताचें कारण फक्त मंत्री मिलिंद नायकूच आसा अशें संकल्प आमोणकार म्हणटा. पुराय एमपीटींतलीं कंत्राटां मंत्री मिलिंद नायका कडेनूच आसात. हालींच तांणी नवीन कंत्राटूय घेतलां. तशेंच जून आनी जुलय म्हयन्यांत व्हडा प्रमाणांत जहाजां एमपीटींत येवपाचीं आसात आनी तीं रद्द जालीं जाल्यार मंत्री मिलिंद नायकाचो धंदो बुडटलो म्हूण मंत्री मिलिंद नायक वास्को लॉकडावन करपाक दिना अशें संकल्प आमोणकार म्हणटा. आयज वास्को लॉकडावन कित्याक जायना, कित्याक आतां ऑलरेडी 15 बोटी थंय ऑलरेडी येयलेली आसा वास्को पोर्टान. हांव तुमकां वीथ प्रूफ दिता सगळ्यो कितली बोटी आसा सगळे घेवन येयलेलो आसा लिस्ट, सगळी लायनींग रावलेली आसा. आनी ह्यो जर बोटी जर ह्यो फुलफील जायना जाल्यार ह्यो बोटी डॅमरेजीक वयतली आनी डॅमरेजीक गेली जाल्यार कोणाक लुकसाण जातलें? हो एजंट आसा मिलिंद नायक, ताका लुकसाण जातलें डॅमरेजीक गेलेल्या बोटी. सो तेज्या लागून फक्त एका मनशाक प्रोटेक्ट करपाक लागून खंय तरी दिसता कितें बाबा ह्यो लॉकडावन करपाक सोदना. आयज 15 बोटी जेन्ना क्युआन रावलेली आसा जाल्यार हो पोर्टाचो स्टेटस आसा तुमकां जें सांगपाक सोदता तें. हांव आतां इतलो तुमकां हांवें मिलिंदाचो बिजनस सांगलो, तो को लँडींग करता, ग्रॅनाइट, बॉक्सायड सगळे, कॉयल स्टील सगळे. आतां ताणें न्यू स्टार्ट केला. आतां आमचो आतां आयन ओर जो एक्सपोर्ट जाता, आतां आयन ओरा कडेन पावलो तो. कालच्यान ताणें आयन ओर स्टार्ट केलो आसा थंयसर आनी आयन ओराचो फूल स्टीव डोरींग हें तें सगळें तो करता. तुमकां एमपीटीचो वीथ प्रूफ हाडलो, मिलिंद नायक स्टीव डोरींग हँडल करता. कोलाचो जो आयन ओर आसा आमची, आयन ओर फूल तो हँडल करपाक लागलो आसा बोटी ही पळय. कालच्यान ताणें ती स्टार्ट केलेली आसा आयन ओराची. आनी ही बोट येयलेली आसा एम बी पार्नॉन म्हणून बोट येयलेली आसा. हेजो स्टीव डोरींग MN कन्स्ट्रक्शन, जे मिलिंद नायक कन्स्ट्रक्शन म्हणून आसा, तेज्या अंडर ताणें रजिस्टर केलेलें आसा स्टीव डोरर म्हणून. तेज्या अंडर हें करता आनी ती कंपनीचें नांव आसा शिपर ब्लू ग्लोब म्हणून. सो अशें थंयसर मुरमगांव कॉन्स्टिट्युशन चललेलें आसा. आनी हेन फुडें सुद्दां कंटिन्युअसली बोटी येवपाच्यो आसा. जुनाच्या 10 तारखेक येयलेली आसा, 11, आयज 12 तारखेक येयलेली आसा, फाल्यां 14, 15, 16, 18, 20 अशें सगळो तुमकां चार्ट मेळटलो कितली बोटी येवपाची आसा ती. हे सगळे थंयसर येवपाक लागलेले आसा. आयज मिलिंद त्या पोर्टान एक एजंट जावन पडलेलो आसा, एक मोनोपोली करपाक लागलेलो आसा थंयसर. थंयसर बिजनस कोणाकूच करपाक दिना, तो वन मॅन शो करपाक लागलेलो आसा. आनी खंय तरी दिसता गव्हर्मेंट आनी आमचो CM आसा तो ताका टोटली सपोर्ट करता. आनी खंय तरी हे सपोर्ट करून तेज्या लागून तेज्या जिवाचेर आयज वास्को, आयज मुरमगांव लॉकडावन जायना. आयज फक्त लॉकडावन जावपाक आमकां कारण दिसता सगळ्या लोकांक, जाल्यार फक्त मिलिंदाचो बिजनस प्रोटेक्ट करपाक लागून. आनी मिलिंद खंय सफर जावचो न्हू बिजनसाक, डॅमरेजीक वचून, हेज्या लागून गव्हर्मेंट थंय खंय तरी ताका प्रोटेक्ट करपाक सोदता. हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता CMांक, CM आनी आमचो मुरगांवचो आमदार मिलिंद नायक, तुमी रिस्पॉन्सिबल आसतले. ह्यो जर केसीस वाडपाक लागलेली आसा, सद्याक गरज आसा वास्कोकारांक लॉकडावन जावपाचें.